हे पळय तुझी माय पाय आतां जाणटी जाल्यात, तशेंच आमचे बाबाय ल्हान आसात, आनी तुज्या माय पायची सर्वीस करूंक आतां म्हज्यान जायना। देखून हांव चिंतालीं तांकां आमी ओल्ड एज होमान घातल्यार कशें। समंता, ती आमची माय पाय, ती आमच्या मोगाक आवडटात। पूण सॅम, म्हज्यान म्हजी सर्वीस प्लस तांची सर्वीस करूंक जायना। सो यू बेटर डिसायड, जोरी तर तूं तांकां आजिलान घालिना जाल्यार हांव म्हज्या बाबांक घेवन मायगेर वेता। पूण आनी कांयच ना, यू डिसायड। Thank you.
खूप उडास येता रे म्हाका बाबांचो. आता आमी कोणाक नाका न्हय रे इनास. काय बरी संगतान बसोन आमी जेवताली. बाबुले आमचे व्हडले जाल्यात आसतले न्हय. हे पळय मागदाली, किदें आसूं पूण आमचो बाबा आतां खूब बिजी जाला. आनी तुका दिसता ताका आमचो उगडास येना कसो? ताका आमचो उगडास येता. आनी तूं पळय, आयज ना जाल्यार फाल्यां तूं आमकां मेळोवंक येतलो. तूं जेव. आतां आमचें आनी कितें उरलां? आयज आसल्यार आमी फाल्यां ना, पूण म्हाका बाबुल्यांक पळोवंक जाय आसलें. बाबा इस्कॉलाक गेल्यात आसतले. पावसान भिजना जाल्यार पुरो. पावसान भिजल्यार रोखडोच ताका जोर येता. रोडटाय कित्याक? बाबाक फाल्यां फोन करून पळय लागता जाल्यार. परवां आयतार आसा न्हय, आमकां व्हरोंक येता जाल्यार पळय. गांवचें फेस्त आसा न्हय. बरें आसा, तूं जेव आतां. हांव फाल्यां फोन करून पळयता. नास, बाबाचो फोन आयलो रे? ना. आनी एकदां करून पळय रे ताका. बरें. हॅलो बाबा, इनास काय आयकूंक Hehehehe
बाबा बाबा खूब दीस आशेन रावली रे तुका पळोवंक पूण तूं आयलोच ना तुमचो खूब उगडास येतालो रे आमकां बाबा तुज्या मोगाक आशेल्ली रे आमी पूण कांय नेसो कामान बिजी आसलो आसतलो बाबा ह्या फुडें आमची खबर घे आमकां खूब उगडास येतालो आनी आजुनूय येता केन्ना पळोवंक मेवतली रे तुमी आमकां